नमस्कार. हांव चंद्रिका मल्ल्या. विश्व कोंकणी केंद्र यूट्यूब वाहिनीचे सर्व वीक्षकांक मोगाच स्वागत. विश्व कोंकणी केंद्र कीर्ती मंदिरांतले कोंकणी माणिक ह्या सरणींतू आज ख्यात उद्यमी बंटवाळ माधव शणै हांगेले वळख दितस. ख्यात मंगळूरू गणेश बीडी उद्यमाचे भागीदार बंटवाळ माधव शणै उद्यमी आणि दानी जावन आशिल्लेत. बंटवाळ जनार्दन शणै आणि पद्मावती देवी दंपतीले सुपुत्र बंटवाळ माधव शणै 29 जून 1900 इसवींतू जन्मलेंत. तांगेले प्राथमिक शिक्षण बंटवाळांत जाल्लें. मेट्रिक शिक्षण उडपींत जाल्लें. उपरांत शारदा संस्कृत प्राथमिक शाळेंतू अध्यापक जावन वृत्ती जीवन आरंभ केलें. उपरांत मैसूराचे श्री कृष्णराज वडेयर रायाले कालावधींतू मैसूरू रावळारांतू करणीक जावन नियुक्त जाल्लें. 1940 इसवींतू आपले भावजी बंटवाळ रघुराम प्रभुले बीडी उद्यमाचे भागीदार जावन माधव शणैन उद्यम आरंभ केले. त्या बीडी उद्यमाक मंगळूरू गणेश बीडी वर्क्स नाव दिवन नवे रूप, नवे लांछन, नवे पॅकिंगांतू मैसूरांतू बीडी उद्यम आरंभ जाले. माधव शणैले देखरेखेंतू गणेश बीडी उद्यम बृहत रितीरी वाडलो. तांगेले क्रियाशील प्रयत्न निमित्त हो संस्थो अभिवृद्धीक येवन लक्षांतर लोकांक उद्योग दिवच्यो संस्थो जावन वाडलो. माधव शणैक सामाजिक हुस्को खूब आशिल्लो. तांणी 1973 इसवींतू मैसूराचे कुवेंपू नगरांतू कामाक्षी आस्पत्रे बांदयली. सुलोचना माधव शणै ट्रस्टाचे आडळितांतू 20 हांतुळाचे कामाक्षी आस्पत्रे आजी 150 हांतलाचे मल्टी स्पेशालिटी आस्पत्रे जावन वाडल्या. माधव शणै परम दैवभक्त जावन आशिल्लें. तांणी तांगेले मूल गांव बंटवाळ वेंकटरमण देवळांतू सर्व पूजा व्यवस्थित जावन चलचे खातीर निधी स्थापन केला. मैसूरांतू कामाक्षी आस्पत्रे जवळ एक गणपती देवळ स्थापन केला. तांणी साभार सामाजिक कार्यक्रमाक खूब आर्थिक मदत केला. तांणी बंटवाळ पदवी कॉलेजाक उदार देणगी दिल्या. माधव शणै आपले 83 वर्स प्रायेरी 1983 इसवींतू देवाधीन जाल्लें. तांगेले गौरवार्थ मैसूराचे सिद्धार्थ नगरांतू माधव शणै हायस्कूल स्थापन केला. विश्व कोंकणी केंद्र आणि समस्त कोंकणी समुदाय तर्फेन बंटवाळ माधव शणै हांगेले आठव करता ती नमस्कार.